प्रितीच्या भयणी भावानो, बिनीथ द क्रॉस ऑफ क्राइस्ट या आपल्या पुस्तकान लिओनार्ड ग्रिफिथ हो एक कथा सांगता. एक कोरियन थोरणाटी शिकपी जो युनिव्हर्सिटी ऑफ पेनिसिल्व्हानिया USA हातून शिकतालो. हो क्रिस्ती थोरणाटो तो क्रिस्ती भुरग्यांचो खंय फुडारी तो आसलो. एका दिसाक एप्रिलाचे 25 1958 ह्या वर्साक ह्या दिसा खंय तो आपल्या ज्या अपार्टमेंटान तो रावतालो त्या अपार्टमेंटांतलो खंय तो भायर सरून गेल्लो. आनी कित्याक म्हणल्यार एक चीट आपल्या आवय बापायक पोस्ट करचे खातीर. आनी बाबा म्हणटालो ही चीट पोस्ट करून तो घरा खंय परततालो तेन्ना ताका वाटेर 11 खंय वाळेस भुरगे सांपडले. स्मॉल टिनेजर्स, ते 17 वर्सांचे पिरायेचे. ताणें खंय ताका आडायलो, ताका तांणी धरलो. ताचें एकूय उतर आयकून आसतना ताणें खंय ताका भरपूर मार घातलो. लेड पायप घेवन ताका खंय धाडायलो, ताचेर बुटयो मारल्यो. ताच्या बुटां आसले त्या बुटांनी तांणी त्या पांयांनी ताका खंय फोटांनी माडयलो. आनी भाशेन ताका ह्या भुरग्याक मेल्लो घाटरान खंय थंयच सोडून ते गेले. भावण्यांनो, आख्ख्या फिलाडेल्फिया खंय हे भाशेन विंगास घेवंक विंताले. ह्या तरणाट्यांक कशे तरी पुलिसांनी चवकशी केले. ताणें खंय तांकां धरले आनी डिस्ट्रिक्ट एटॉर्नी आसा ताणें खंय तांचेर मरणाचें फर्मोण बसयल्लें, डेथ सेंटन्स. आनी ह्या असल्या तरेन भावण्यांनो तांकां खंय एक चीट येता. आनी चीट कोणाची काय? ही चीट ह्या मेल्ल्या भुरग्याच्या आवय बापायन खंय ती बरयल्ली. आनी ही चीट तांच्या 20 गोरच्यांनी लागशिल्ल्यांनी ताचेर खंय सही केल्ली. हे चीटीन अशें बरयल्लें आसलें, Our family has met together and we have decided to petition. आमचे फामील एकठांय जावन सगळ्यांनी आमी चिंतलां एक मागणी तुमचे मुखार घालूंक. What is the petition? That the most gracious treatment possible within the laws of your government given to those who have committed this action. तुमच्या सरकाराच्या कायद्या प्रमाणे जे अदीक दिलान दिल कायदे तांचे पासून होणे करूं येता त्या प्रमाणे तांचे सगळें वागचें म्हूण आमची खेरीत मागणी. In order to give evidence to our sincere hope contained in this petition, we have decided to save money to start a fund. आनी खऱ्यांनीच आमी जे मागणी तुमच्या मुखार केला ते एक भाशेन अर्थावरीत आनी फायद्याचें तांकां जावचे खातीर आमी चिंतलें एक फंड तांचे खातीर तयार करूं. आनी कित्या खातीर काय? To be used for religious, educational, vocational and social guidance of these boys when they are released. हे फंड आमी तयार केला ते ह्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर ताचो वापर करचो. तांकां धर्मीक शिकवण फावो जावची, तांकां शिक्षणीक बरेपण तांकां मेळचें, तांकां कितें तरी वावर करूंक तांकां शिक्षण मेळचें. आनी भाशेन समाजांत बरे तरेन बरे मनीस कशे वागूंक तांकां मार्गदर्शन फावो जावचें ह्या खातीर हो फंड आमी तयार करता. बाबयनानो, वयताना युथ्रां खूब वता बरीत. वी हॅव डेड टू एक्सप्रेस अ होप विथ अ स्पिरीट रिसिव्ड फ्रॉम क्रायस्ट हू डायड फॉर आवर सिन्स. ही जी मागणी तुमच्या मुखार आमी दवरल्या हें दवरपाक आमकां बळगें मेळ्ळां तें म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताचें. जेजू क्रिस्तान आमकां मेळ्ळां, ताणें आमकां सोडयलां. ह्या जेजू क्रिस्ताच्या बळान ही मागणी आमी तुमचे मुखार दवरता. भावण्यांनो, ह्या कुटुंबाचो
हे कुटुंब जेजूच्या अनुभवान कितलें भरलेलें असलें तें आमकां दाखयता. ह्याच खातीर क्रिस्ताचें काळीज मोन घेवन वायट कोतल्यांक भोगसून ह्या अनुभवान तांणी वाडूंक जेजूचें वाट ह्या भुरग्यांक तांणी उक्ती केली. बाबीनो आयच्या वाचपान आमी सॉरी ह्याच्या वाचपान पयल्या वाचपान बागेन जो आमकां एके भाशेन उलापे करून सांगता देंवचाराच्या फासांतली सुटूंक आमकां लागता आनी देवाची भुरगीं कशीं जिवंक आमकां आपयता. म्हणजे ह्या देवीक अनुभवान वाडूंक आमकां उलो करता. बाबड्यानो ह्या अनुभवान वाडूंक प्रमाणीकपणान आनी भावपणाच्या मोगान जियेता तो म्हणटा देवाचो. आयच्या शिव वर्तमानान आमी पळोवया. आयच्या शिव वर्तमानान एके भाशेन जो आपल्या दोगांशी सांग एके भाशेन बोट दाखोवन म्हणटा ओबल्या देवाचो मेंड्रो. ही ताची उतरां आयकून ते जेजू फाटल्यान वेतात आनीक जेजूक एके भाशेन प्रश्न करतात. जेजू जाण जावंक सोदतात. जेजू तांकां विचारता तेन्ना ताच्या प्रश्नांक जबाब दिवन म्हणटात गुरुजी राबनी तूं खंय रावताय. आनी ह्या तांच्या प्रश्नांक जबाब दिवन जेजू तांकां म्हणटा येयात आनी पळयात. बाबड्यानो तांच्या सांगाता रावून आनीक अनुभव घेवन आंद्रे हो वाडल्या उपरांत ताणें एके भाशेन हो अनुभव आपल्या भावाक सिमावाक ताणें दिलो. सिमावाक ताणें जेजू सोशी व्हेलो. बाबड्यानो सांत भक्तांच्या जिवितान आमी पळयत जाल्यार जाय ह्यो सांत पळयता ते आपल्या जिवितान एके भाशेन ह्या जेजूच्या अनुभवान वाडले आनी जायत्यांक तांणी जेजू सोशी हाडले. सांत पावलोक आमी पळया. बाबड्यानो सांत पावलो दामास्काचे वाटेर आसतना जेन्ना एके भाशेन जालो तेन्ना जेजू क्रिस्ताचें ताका दर्शन भेटलें. जेजू ताका भेटलो आनी ह्या एके भाशेन दर्शनांतल्यान हे भेटे वरवीं ताच्या जिवितान एक संपूर्ण बदलणी आयली. हो जेजूचो अनुभव ताणें जिवितान घेतल्या उपरांत तो जाय त्या जाणांक आपल्या उतरांतल्यान आनी लेखणेंतल्यान ताणें जेजू सोशी हाडली. भगवंत इनास दिलो येला. बाबड्यानो जोखमी खातीर देवाचें उतर एके भाशेन ताका लागलें आनी देवाच्या उतरान एके भाशेन हो जेजूचो अनुभव ताणें आपल्या जिवितान घेतलो. आनी बाबड्यानो होच अनुभव ताणें फ्रांसीस शावेराक ताणें वांटलो. ह्याच देवाच्या उतराच्या उजवाडान ताणें ताच्या जिवितान एके भाशेन देंवचाराच्या फासांतलो ताका ओडून जेजू सोशी ताका लागीं हाडलो. आनी बाबड्यानो हे वरवीं ताणें आपल्या जिवितान जेजूक अनुभवलो. भगवान फ्रांसिसान जेजूक अनुभवल्या उपरांत ताणें होच जेजू देसा देसांनी वचून सगल्यांक एक भाशेन फावो करूंक आनीक ह्या जेजू सोशी लागीं हाडूंक तो एक भाशेन आपल्या जिवीत ताणें कोचिल्लें. बाबड्यानो जायत्यांक ताणें जेजू सोशी लागीं हाडली. येयात आनी पळयात. हो जेजूचो हें जेजूचें आमंत्रण बाबड्यानो म्हाका आनी तुका आमकां सगल्यांक हे जेजू अशें आमंत्रण दिता. आनी एक भाशेन बाबड्यानो आमी कोणाचो अनुभव घेतलो जाल्यार कितें गरजेचें काय. जरी आमी कोणाचो अनुभव घेतलो जाल्यार तांचे भशेन जाणा जातले जाल्यार आमी तांचे सारशीं रावूंक जाय. तांचे सवयीचो वेळ सारूंक जाय. तांची जाणवाय आमी आयकोंक जाय. बाबड्यानो हेंच आमी जेजू सांगता रावूंक जेजू सांगता वेळ सारूंक ताची जाणवाय ताची उतरांतल्यान एके भाशेन आमच्या जिवितान घेवन ह्या अनुभवान आमी दिसा दीस पटी वाडूंक जाय. बाबड्यानो जेजूच्या अनुभवान वाडलेलो थंयच उरूंक फावना. आमकां होच ह्याच जेजूशी दुसऱ्याक हाडूंक वी हॅव एन ऑब्लिगेशन. आमकां एक धर्मीक कायदो आसा. हो कसो आमी पाळटले काय. 3 सादे उपाय सांगता. बाबड्यानो पयले सुवातेर लीव अ क्रिश्चन लायफ. आमी क्रिस्ती बाबातीक अशे संतोशाची मनशां जावया. आमच्या जिवितान एके भाशेन संतोशाची जावली. आमच्या जिवितान हें बरेपण एके भाशेन उगडापी करुया. बोगसण्याची मनशां आमी जावया. मागण्याचे जिवीत एके भाशेन आमच्या जिवितान अदीक वाडलेलें दिसून येवं दी. हे असलें जिवीत आमी जिवंक वावरुया. देवान जो आमच्या जिवितान बदल हाडला तो दुसऱ्यांक दिसून येवं दी. लीव अ क्रिश्चन लायफ. दुसरे सुवातेर इनवायट देम टू द चर्च. दुसऱ्यांक आमी इगोर्जेंत लागीं हाडुया. बाबड्यानो इगोर्जेंत आमकां परम संस्काराची बसण हाडला. दॅट इज युक्रिस्टीक एडोरेशन.
मिसाची भेट आसा, ह्या मिसाचे भेटेंत एके भाशेन तांकां आमी आमंत्रण दिवया. तुमी लेट देम एनकावंटर जीजस इन देयर लायफ. जेजूस एके भाशेन जशें बागेंत पावलोन जेजूक अनुभवलो ते भाशेन तांच्या जिवितांत जेजूचो अनुभव तांच्या जिवितांत तांकां घेवंक मेळटलो. इनवायट देम टू द चर्च. तिसरे स्वादेर शेअर युअर टेस्टिमनी. बाबड्यानो, तुज्या भावार्थाची कथा तूं दुसऱ्यांक सांग. तुज्या जिवितान तुज्या भावार्था वरवीं जें तुवें अनुभवलां हें दुसऱ्यांक सांगूंक फाटीं सरो नाका. जेजू क्रिस्तान तुज्या जिवितान कसो प्रभाव केला ते दुसऱ्यांक उगडापे सांगूंक फाटीं सरना. जूंय जूंय तुका संदी मेळटा, जूंय जूंय एके भाशेन दुसऱ्या मदें उलोवंक तुका मेळटा तेन्ना तुजो अनुभव हो दुसऱ्यांक सांग. शेअर युअर टेस्टिमनी. आनी बाबड्यानो, हे वरवीं दुसऱ्यांक आमी जेजूस अशीं लागीं हाडून पावतल्या. तर आयज ह्या आमी भगवान फ्रांसिसाचे देख घेवन आमच्या जिवितान आमी ह्या जेजूच्या अनुभवान अदीक वाडुया. जेजूचें आमंत्रण स्विकारुया. यात आनी पळयात. जेजूच्या सांगाता रावून आमी ह्याच जेजूशी दुसऱ्यांक हाडून आमचे क्रिस्ती जिविताचे वागणुकेन देख जावन दुसऱ्यांक आमी इगोजेक लागीं हाडून आनीक आमच्या जिवितान जो अनुभव जेजूचो आमी घेतला तो खुशालपणान दुसऱ्यांक आमी वांटून तांकांय ग्रेस करूंक हेंच करूंक आमकां ह्या बलिदानांत आजी जाला तोच जेजू म्हाका आनी तुमकां आदार आनी बळ जावं.